हॅलो गाईज, वेलकम बॅक. सो आयज दसरा, सो तुमकां सगळ्याक हॅपी दसरा. आणि न्हू आयज म्हाजो सामको बिजी डे सो कसो सकाळी फुडें उठले सगळें करता म्हटल्यार खूब टायम जालो. आनी आतां म्हाका पुजा बी करपाक जाय, तोरण लावपाक जाय आनी साडी बी न्हेसला, भायर बी सरपाचें आसा. सो तुमकां हांव मागीर कारीन सांगता की खंय वचपाची कितें तें सगळें. आनी न्ही सकाळच्यान लायट बी ना आनी हांव साडी न्हेसता म्हटल्यार म्हाका सामको घाम येयलो, गरमी जाली सामकी. आनी मेन म्हटल्यार म्हाका साडी न्हेसपाक कळना सारकी. सो ती आदेस बरं लागता ती न्हेसपाक. सो खूब टायम जालो. सो तुमकां हांव मागीर सगळें सांगता. सो स्टे ट्यून. बाय बाय. आता सांगता तुमकां आमी खंय वयता ती. सो आमी वयता रिवणा आमचे कुलदेवाच्या देवळान, श्री विमलेश्वर टेम्पल. आनी तुमी व्हिडिओ पळयला आसतली लास्ट म्हटल्यार खूब पयलूची, जी आमी आमचे बाबूक फर्स्ट टायम व्हेल्लो. आनी तुमकां थंय सांगलेलें आमी की थंय दसरा बी बरो मोठ्या प्रमाणे बरो सेलिब्रेट करता म्हणून. बट थंय न्ही जे सेलिब्रेशन आसता पळय ते चडशे रातचे आसता. रातचे म्हटल्यार कितें 8 बी स्टार्ट जाता, 8 ते 11 बी अशें जाता खंय. सो पालकी म्हण, तरंग म्हण, प्लस कौल बी घेता पळय ते सुद्दां रातचेच खंय. अशें दिसाचे चड कांय आसना. बट कितें जालें, बाबू रातचो रावना आनी थंय खंय खूब गर्दी आसता, फूल पॅक आसता खंय. आनी आवाज बी खूब मोठो आसता. सो म्हटल्यार बाबूक घेवन पॉसिबल जावपाना दीस टायम म्हणून म्हटल्यार आमी दिसाचेच वचोन दर्शन घेवन येवया म्हणून. हांवें बी केन्ना पळोवना, आतां हांव दसऱ्या दिसा फर्स्ट टायम वयता. आनी तरंग बी अशें हांवें थंय पळोवना अजून पर्यंत. आनी पालकी बी हांवें पळोवना. सो आतां पळोवया केन्ना पावता तें. आनी दीस इयर म्हटल्यार बाबूक लागून सकाळचेच वचोन येवया. आनी न्ही थंय इफ सपोज तरंग बी आसा न्ही जाल्यार हांव दाखोवपाची तुमकां ट्राय करता. कारण न्ही देवळान भितर पॉसिबल ना शूट करपाक, एलावड ना थंय. सो समज मेळटा जाल्यार हांव तुमकां दाखयता. सो थंय पावतकीर आमी मेळया. पावले आमी आतां देवळान. आनी हांगा न्ही पावस सामको, आमचे थंय सामकें वत आनी हांगासर पळयत जाल्यार पावस पडटा. आतां पडोन गेलो दिसता. उदक बी सामकें साचलेलें दिसता. आनी हे पळय अशे तरेन केला डेकोरेशन. तर लायटी बी म्हाका दिसता मागीर पेटोवपाचे सांजच्यो. अशे तरेन सगळे फूल अशे लायटी लायल्या अशे फूल सायडीच्यान. सगळे येयले स्टॉला बीन. क्रीम आयस्क्रीम वालो येयला. आनी हे कितें पानीपुरी हे बशे हांगासर. हांगाय बी लायल्या लायटी बीन. बाबू पळयता. आनी आतांच पळय पार्किंग बी फूल जाली. म्हटल्यार ऑलमोस्ट भरपाक आयली पळय आतांच पार्किंग. म्हटल्यार सांजचे म्हटल्यार तुमी इमेजीन करा कितकी गर्दी आसतली ती. सो आमी आतां वयता भितर दर्शन घेवपाक आनी मागीर मेळटा तुमकां. सो गाईज आमचे जाले आतां दर्शन बी घेवन. आनी भितर न्ही तरंगां आसा बरी दवरल्या अशी सजोवन बीन. बट एलावड ना न्ही फोटो बी काडपाक म्हण हांवें काडूना. आनी न्ही हांगासर वयर अशे रूम आसा हांगासर. सो लोक येता हांगासर रावपाक बीन. आनी आतां रातचे आसा न्ही सगळे कौल घेवपाचे पालकी बीन म्हणून. आनी आतां आमी हांगा वयता जेवपाक वयता श्री विमलेश्वर सभागृह. सो जेवण आसा खंय. सो थंय वयता आतां आमी जेवपाक. सो गाईज आमचे जेवण बी जाले. आतां आमी बसले हांगा मातशी. आनी आतां वत आयले. सो आमी आयले तेन्ना पावस आसलो. आतां वत आयले. आनी जेवण न्ही सामकें बेस्ट आसलें. आनी म्हाका न्ही देवळाचो महाप्रसाद खूब आवडटा. खंयच्याय देवळान वचून म्हाका जेवण सामकें आवडटा देवळाचें. करिशाक आवडटा तें जेवण. बरें आसलें आनी गरम गरम आसलें सामकें. आनी कितें आसलें ते खबर आसतली तुमकां. हांवें काडलेली मातशी व्हिडिओ. म्हळ्यार खतखतें आसलें, मूग आसले, मागीर शीत आनी
हे आसले मणगणे आसले मणगण्याक हे आसले काजू बी आशिल्ल्यो आनी खरेंच बेस्ट आसलें जेवण। आनी एक न्ही तुमकां सांगपाक जाय तें न्हू हांगा फर्मागुडेर देवूळ आसा पळय गणपतीचें थंय न्ही संकश्टी अंगारिकाक बी जेवण आसता। थंयची म्हाका सोलकडी इतकी आवडटा की तुमी विचारूच नाका। खूब आवडटा म्हाका थंयची सोलकडी। हांव मुद्दम थंय सोलकडीच पिवपाक वयता कशें बरें आसता जेवण। आनी बाबू पळय खरीच ताका न्हिदोवपाची ट्राय करता बट तो न्हिदना कसोच न्हिदता रे न्हिदना तो सामको आतां पळयता सगळें। सो आतां 4 जाली आमी खूब टायम बसली जेवन। सो आतां म्हटलें भायर मातशें रावंड मारया आनी बारीक बारीक स्टॉल आयल्या खाजें बी आसा आवयस आनी खेळण्याचें बी शॉप आसा। बाबूक बॉल घेवया मरे बॉल घे मरे बॉलून ते येतात न्ही रोखडे बॉल बाबूक बॉल पळोवपाक वयता। आतां आमी वयता गदा पळोवपाक। सो गदा घेतलें मातशें हातीक बी बरो धरतलो न्ही तो म्हणून ही घेवया म्हटलें। जालें आतां आमचें दर्शन बी घेवन आनी बाबूक पळय बॉल घेतला आनी तुमकां दाखयता आनी पळय गदा घेतल्या बाबू घेवन रावला गदा। बाबू दाखय रे खंय रे पळय ताका गदा सामकी आवडली ती आतां गदा कसोच सोडीन तो आनी बॉल म्हाजे कडेन दिला। सो आतां आमी वयता आनी मागीर तुमकां मेळटा। हॅलो गायज तर आमी आतां हांगा मातशें देवळान वचून हांगा रिवणा केव्स आसा तुमकां दाखयता हांव ही केव। बुद्धिस्ट केव खंय ती आनी पळय हांगा एक सायडीनूच आनी एक धाकटीशी केव आसा ही पळय मातशी भितर खोल आसा दिसता ते भितर आनी वचून पळयना भायल्यातल्यान तुमकां दाखयता। ही पळय आतां वयता आमी घरा आनी हांव म्हाजो व्लॉग बी हांगाच एंड करता। आनी तुमी म्हाजे व्लॉगान पळयल्यो न्ही बुद्धिस्ट केव्स त्यो खूब पयलूच्यो केव्स त्यो आनी न्ही आमचे थंय वचपाचो प्लॅन नासलो असो बट आमी ती सायनबोर्ड पळयलो रिवणा केव्स म्हणून मागीर आमी गुगलार मॅपार सर्च केले डायरेक्शन्स आनी गेली आनी न्ही थंय अशें सामकें अशें खूब चलत बी अशें वचपाची गरज ना कार बी वयता थंय रोडान फक्त 2-3 मिनटांचे मातशें वचपाचें आनी हें आसा स्टेप्स आसा थंय देंवन मागीर पळोवपाचे ते केव्स आनी थंय सेक्युरिटी बी गार्ड आसा थंय सो तो नांवां बी बरोवन घेता कोण विजिटर्स बी कोण येता न्ही ती आनी कितें ना बरें आसा अशें पळोवपाक सारकें 2 कितें आसा ते केव्स आमकां न्ही चड अशें शूट करपाक मेळना थंय कारण पावस पडपाक लागलो भरपूर थंय आयल्यान न्ही हें आसा कितें म्हणटा ते तळें आसा अशें व्हडलें तळी आसा ती बी आमकां काडपाक मेळना कित्याक पावस न्ही भरपूर आनी आमी सत्री बी व्हरोना येतना खूब वत आशिल्लें आमचें थंय सामकें वत म्हणून आमी सत्री बी व्हरोना आमकां खबर हांगा बी आसतलो म्हणून पावस पळय जाल्यार हांगा पावस आनी आतां पळय रिटर्न येतना हांगा वत सामकें सो थंयच पडटा दिसता तो पावस त्या एरियाकूच
आणि तुमका आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लाईक करा, शेअर करा आणि जे कोण माझे न्यू व्ह्युअर्स आसा तिंका बी माझे व्हिडिओ आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्राईब करा माझ्या चॅनलाक. सो बाय बाय, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय.